सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सालुखा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 12 आणि वळ 50 आणि 4 तावन 50 आणि 9 पर्यंत. सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 12 वर्सेस 54 to 59. काळ पारखुंच्या विशयांत लोकांच्या जम्या लागीन तो सांगी लागलो, अस्तमच्यान मोड उठलेलें पळयतना आज पावस येता म्हणून तुमी सांगतात आनी तशेंच जाता. दक्षिणेचें वारें वाळूंक लागलें म्हणटना आज कठीण धग आसतली म्हणून तुमी म्हणटात आनी तशेंच जाता. का पाट्यानो, मळबाचें आनी धरणीचें लक्षण पारखूंक तुमी जाणात जाल्यार हो काळ पारखूंक तुमकां कळना कित्याक? न्यायनितीचें कितें तें तुमीच कित्याक चिंतून पळयनात? तूं आनी तुजो वादी अधिकाऱ्याशी वचूंक कोर्टीचे वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी जावंक प्रयत्न कर. ना तर वादी तुका निती करता अधीन करीत आनी निती करता तुका आमिना अधीन करीत आनी आमीन तुका बंदनेंत घालीत. हांव तुका सांगता, पयशाक पयसो फारीक करीसर थंयसो तूं भायर सरचो नाय. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. म्हाका जाय दया न्हय बलिदान. हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक न्हय भाग्यवंतांक. पातक्यांचो खरोच मोग करता म्हणून जसो मोग अनुभव केल्ल्या आनी पाताक सांडून नव्या जिवितांत जिवच्या म्हणजे मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. हाच्या पयले हांवें तुमकां सांगलां, एवरी सेंट had a past, every sinner will have a future. हर एका सांताक, ह्या सांतिनेक तिची आताची फाटली जिणी म्हणली आसा आनी हर एका पातक्याक मुखार सांतीपणाची जिणी राखून आसा. देखून आमी फाटल्या जिणेंत आसावंगी या नव्या जिणेंत आसावंगी म्हणलें आज पारखून पळयवया. काळ पारखूंक तुका आनी म्हाका आमकां आपोवणें दिलां जेजून. काळ पारखूंच्या विशयांत आपोवणें. ह्या काळ पारखूंक तुका आनी म्हाका आमकां एक अवकाश आज करून दिला. आमी खंयच्या काळाचे म्हणून. आमी आतांच्या काळाक सरी जाल्ले गी, आमी आदल्या काळाचे गी, या आमी ताच्या काळाचे गी म्हणल्यार आज आमकां आमी सारया. एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अवस्व 2 वळी 1 आनी 2 कितें सांगता? एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्व 2 आनी वळ 1 आनी 2. तुमच्या अपराधा आनी पातका वरवीं एक काळार तुमी एका काळार खंयचो तो काळ उडास करा. ह्या ओगी काळ म्हणलें तुमकां तुमी सारा. तुमच्या अपराधा वरवीं आनी पातका वरवीं आनी तुमच्या पातका वरवीं एक काळार तुमी मेल्ल्यात. एका काळार तुमी मेल्ल्यात. एक काळार तुमी मेल्ल्यात. तवळ तुमी ह्या संवसाराचे कोटे वाटेन सोलो नासल्यात. तेच ना, कितें करनासल्यात तुमी? संवसाराच्या खोट्या वाटेन तुमी सोलो नासल्यात एका काळार. अंतराळा वयल्या आत्मीक निवासांच्या अधिपतीक तशेंच देवाचें उतर मस्तून चलतल्या मदें रास करता त्या आत्म्याक तुमी काल सावन चलतल्यात. ताका काल जावन तुमी चल्ल्यात. अंतराळा वयल्या आत्मीक निवासांच्या अधिपतीक आनी देवाचे उतार कोण मस्तून चलता तांचे मदें वस्ती करता, रास करता, यबिडार करता त्या आत्म्याक, अशुद्ध आत्म्याक, खोट्या आत्म्याक म्हणजे सैतानाक, म्हणजे देवसराक, म्हणजे आदिमागाच्या महास्वर्पाक तुमी काल जावन जियेल्ल्यात. आमी कोणाक खाल जावन जियेता. एक जीव दाखलो तुमच्या मुखार दवरता.
सगळे जिवीत त्या सैताना खाल जावन जियेल्या उपरांत हांगा येवन वस्ते रितीर कन 5 दीस सत जाणां जाल्ल्या उपरांत देवाची खरी वळख जाल्ल्या उपरांत जेजू तें जिवीत मेळ्ळ्या उपरांत आवय आनी बापूय दोगांय सांगाता हांगा रितीर कन फाटीं गेल्ल्या उपरांत ह्या नव्या जिवितांत तांणी आयिल्ल्या उपरांत फाटल्या जिवीत तांकां जियोंक नाका, वायट तांकां आदारूंक नाका, सगळें कोठेपण तांकां सांडूंक जाय. पूण ती फाटीं घरा गेल्ल्या वेळार खुद्द तांची धूव म्हणटा फाल्यां जावं येवचो आसा. देखून हांव पयलेंच बोतलो कान घेवनूच आयल्या, दूद पण आयल्या. जावयाक पियोवची संवय आसा. बापय आनी आवय म्हणटात ना आमी भास दिल्या, ह्या फुडें आमच्या घरांत आमच्या कुटुंबांत सोरो म्हणलो ना आनी खंयसर सोरो आसा थंय हांव येवचो ना. पूण ही बरें आदारूंक सोदतना आनी हांगा रित्रेक येनातलें देवाचें उतार कोणाक मेळोंक ना, कोणाक सतकळी जावंक ना, तें तांचेंच फाटल्यान जिवीत जियेत आसतना घुस्पड गोंदळ. आनी खालचें तें वासाप तुमी आयकलां जाल्यार तेस लुकास वांजेला वचो 12 वळू 40 आनी 9 तावन 50 आनी 3 पर्यंत जेजू म्हणटा नेंगी हांव कित्याक आयलां म्हणून. लूक चॅप्टर 12 वर्सेस 49 to 53. हांव संवसाराक उजो लावंक आयलां. उजो लावंक आयलां. देखून भाव भयणीन म्हाका आयकतले हर एकल्यान जेजू म्हणटा फादर जेरी सांगाना हांव संवसाराक आयलां कित्याक आयलां उजो लावंक आयलां. आनी तो आतांच पेटलेलो म्हाका जाय. आनी तो पेटलेलो म्हाका जाय. कसलो उजो? हे शिवाय हेर कितें आशा म्हाका आसयेत. एक म्हाका उजो पेटलेलो जाय असलें मेळ्ळें अशुद्ध पुरें उलपण उडयल्लें जायचें म्हणटा जेजू. म्हाका हो उजो पेटलेलो जाय आनी ह्या उज्यान असलें अशुद्धपण मेळ्ळेपण खोटेपण सगळें उलपण नाश केल्लें जाय. आनी तें नाश जाता आनी कितें जाता? एक स्नान हांवें घेवचें आसा. हें स्नान हांवें घेवंक आसा. उज्या वरी कशें निजाल जाता तशेंच हांवें एक स्नान घेवंक आसा. स्नान म्हळ्यार कितें? न्हांवचें म्हळ्यार कितें? सांगा तुमकां न्हांवची संवय म्हणी आसा गी? थोड्यांक भोवशा ना गी म्हणून. न्हांवचें म्हळ्यार कितें? स्नान घेवचें म्हळ्यार कितें? वो शब्द इल्लो नियाळ करा तेदार तुमकां कळटा. स्नान म्हळ्यार कितें, नितळ जावचें म्हळ्यार कितें, न्हांवचें म्हळ्यार कितें. म्हाका एक स्नान हांवें घेवचो आसा आनी तो घेता पर्यान म्हाका जिवान जीव ना. आमी मेळ्ळें जाल्या वतान काम करन गामान बुडल्या ना सारें काणगी यशान काणगी पुरो त्या मेळ्यांत बुडल्या तुका आनी म्हाका एक नांगी आशा नांगी के दाळ्याक पटी वचून परतून शेणान लोळटा म्हणून गी, परतून साऱ्यान पडटा म्हणून गी, के दाळ्याक पटी वचून न्हांवन शुद्ध जाता म्हणलें एक आशा इच्छा वडणी आसा की ना. आनी जेजूय तेंच म्हणटा एक स्नान हांवें घेवचें आसा आनी तें घेता पर्यान म्हाका जिवान जीव ना. ही तान तुका म्हाका आमकां आसा गे पळय. हें स्नान घेवची वडणी तुका म्हाका आमकां आसा गे म्हणल्यार आमकां विचारया. हें स्नान हांव घेता पर्यंत, हें स्नान म्हाका मेळटा पर्यंत म्हाका कितें मेळ्ळें काण घेवन जिवंक जायना भाव भयणी. हें अशुद्धपण काण घेवन जिवंक जायना म्हणटा जेजू. देखून हांव उजो हाडून आयलां. हो पेटलो हांवें पळयचय, हें स्नान हांवें घेयचय. आनी हें स्नान हांव घेतना कितें जाता? संवसारान समाधान हाडूंक हांव आयलां म्हण तुमी चिंतात वे. संवसारान समाधान ना भियेनाकात. जाग्यार समाधान ना. मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना काय मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना. हेने तेने सोदलें थंय हांगा सोदलें दीस रात हांवें सोदलें हेने तेने सोदलें थंय हांगा सोदलें दीस रात हांवें सोदलें मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना काय मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना. संवसारान समाधान ना, खंयच्या जाग्यार समाधान ना, खंयच्याय देशाक गेले समाधान ना. समाधानाचो देश म्हणलो आसा जाल्यार संवसारान सांगा म्हाका.
देखून तो मागीर पाटी येता सर जेजू कितें म्हणटा जो आमच्या वंजलांत वचो 16:33 जॉन चॅप्टर 16 वर्स 33 मुझे थंय तुमकां समाधान मुझे मेळचे ते खातीर समाधान म्हणटा जेजू समाधान आसा केवळ जेजू ते न्ही जाग्यार न्ही गुड्यार न्ही दोंगरार न्ही कुडांत न्ही खंयच्या व्हडल्या रावळेरांत हांवें सांगलां शांती विल्ला ಒಳಗೆ ಹೋದರೆ शांती ಇಲ್ಲ कितल्या जाणांनी तांच्या घरांक नांव दिलां ಶಾಂತಿವಿಲ್ಲ ಒಳಗೆ ಹೋದರೆ ಮಾತ್ರ ಗೊತ್ತಾಗ್ತದೆ ಅಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಇಲ್ಲ मुझे ते समाधान मिळचे खातीर म्हणटा जेजू देखून तो आतां पाटये कितें म्हणालो लुकाच्या वांजेलांत वचो 12 आनी वळ मुखार संवसारार समाधान हाडूंक हांव आयला म्हण तुमी संवसारांत चिंतात न्ही? समाधान हाडूंक आयला म्हण तुमी चिंतात गे समाधान न्हय हांव तुमकां सांगता तुमचे मदें वेगळा सार घालूंक हांव आयला वेगळा सर घालूंक हांव आयला म्हण जेजू सांगलां भाव भयणींनो हे म्हजे उतार न्ही जेजू म्हणा समाधान हाडूंक हांव आयला म्हण चिंतात गे समाधान न्हय समाधान न्ही हांव तुमकां सांगता हांव सांगता तुमचे मदें वेगळा सार घालूंक हांव आयला वेगळा सार घालूंक हांव आयला देखून हांवें सांगलें हांगा रेतीर केले आवय बापय समाधान घेवन वेतात पूण थंय आसलीं घरां आसलीं तांकां समाधान नाका आमकां आमयम कुटाम जाय आमकां समाज जाय आमकां संप्रदाय जाय आमकां रिती जाय आमकां रिवाज्यो जाय आमकां हांगा मात्र न्ही गेल्ले गेल्ले कडेन खावंक जेवंक पियोंक माजा मारूंक जाय आनी मावाडच्यांनी म्हळें खंय तांकां तूं जर तर ते मागण्याक येताय तुवें हांगा येवचें न्ही म्हणून आनी वो म्हाका म्हणटा थंय दोळे पाट्यो बोतल्यो फादर आतां म्हाका कितें करचें म्हण कळना हांगा देवाचें उतार सांगता कितें म्हणालो जेजू तुमचे मदें वेगळा सार घालूंक हांव आयला वेगळा सार घालूंक हांव आयला हांवें एका भयणीची साक्ष तुमकां दिल्ली पयलीं गोवा आसा परगांवांत बायल आसा गांवांत बायल हांगा सुखान आसतना मागण्याक येतना गोवान म्हळें खंय तूं थंय गेल्यार हांव तुका डायवर्स दिता तूं थंय मागण्याक गेल्यार हांव तुका डायवर्स दिता म्हणून तुवें थंय बेचारा वयजय नाजाल्यार हांव तुका डायवर्स दिता तिणें जाप दिली तुवें म्हाका डायवर्स दिल्यार व्हड न्हय हांव म्हज्या जेजूक सांडून वेचीना तुजे थंय डायवर्स जाल्यार म्हाका परवाना म्हज्या जेजूतान म्हाका डायवर्स जावंक नजो अजसली एक चुनावती म्हणटा आमी हिंदींत म्हळ्यार एक विसवण तुज्या मुखार आसा आनी मुजेर न्ही देवाच्या उतरांचेरच समजून घे जेजू कितें म्हणालो हांव आयला वेगळा सार हाडूंक ह्या फुडा एकाच कुटुंबांत अब्बा आनी ही पिर्याद कुटुंबाच्या एका ह्या जागा सोशीन गेली खंय आनी त्या ह्या जागान म्हण थंय गेल्लो की पिसो तूं थंय येचे सगळे पिशे थंय गेल्ले सगळे जाल्यात पिशे थंय गेल्ली पुराय कुटुंबां बरी जायनात आनी हांगा जेजू कितें म्हणटा एकाच कुटुंबांत 5 जाणां मदें एकाच कुटुंबांत 5 जाणां मदें अशें वांटे जातले म्हणालो जेजू कितें ते वांटे ते एक दोगांचेर आनी दोग तेगांचेर आड रावतले दोगां आवय बापूय जेजूक घेवन आसात आनी ते गांव तांच्या मांवाक घेवन आसात आनी वांटे पांटे जातलेच म्हजें उतार न्ही हांव काल तुमकां काण दिवचें तुमचे मुखार दवरचें ही हकिकत हें सत रियलिटी म्हणटा आमी ही जावची घडिता दोग जाण ते एक दोगांचेर आनी दोग तेगांचेर आड रावतली बापय पुताचेर पळय आनी कोणी न्ही बापय पुताचेर आड रावतलो आनी पूत बापायचेर आड रावतलो आवय दुवेचेर दू आवयचेर माय सुनेचेर आनी सून मायचेर आड रावतली कसलो काळ खंयच्या काळार तूं आसाय खंयच्या जाग्यार न्ही आतां जाग्यार आसोंक सोदिनाकात खंयच्या काळार आमी आसा कसलो काळ हो कसलो वेळ हो खंय आसा म्हजो दे विसारता म्हजो दे
भावाचेर राग केल्यार ताजी कोण केल्ल्या बरी, पेल्यासो द्वेष केल्यार ताजो जीव काडल्या बरी. कसलो खाळ हो, कसलो वेळ हो, खंय आसा तुजो भाव, विसारता तुजो देव. देखून आजचो आनी हांव आमी खंयच्या काळार आसा. देखून मुखारसून वाचायच्या शुभ वर्तमानांत काळ पारकुंचे विशान. देखून काळ पारकुच्या विशयान जेजूच सांगता, काळ पारकिया. एका काळार आमी कितें जावन आसले, खंय आसले, हांव कितें करनासले, हांव आतांच्या ह्या काळार आमी खंय आसा, कितें करनासा, कशीं आसा. काळ पारकुंच्या विशयांत जेजू कितें म्हणालो, लोकाच्या सम्या लागीं तो सांगी लागलो, अस्तंतेच्यान मोड उठलेले पळयतना आज पावस येता म्हणून तुम्ही सांगता. न्ही, काल सांजेर पळय जाल्यार अस्तंत म्हळ्यार आमकां हांगा दर्याची तड, पूर्वा पश्चिमा, उदेंतीक आनी अस्तंतेक. उदेंतीक सूर्य उदेता, अस्तंतेंत दर्यांत दर्यान बुडाना. अस्तंत वय मू दर्याच्या कुशीन तावन मोड उठले म्हणटाना आज पावस येता म्हणून तुम्ही सांगता. कितलें बरें आमकां कळीत आसा. मोडू तूं मोडू, मुगाला तंड, बर्सभर पुंड, येता येता पावस येता म्हण तुमी सांगतात. आनी तशेंच जाता. काळ पारकूंक आमकां कळीत आसा. सगळ्यांक काळ पारकूंक कळीत आसा. देखून तूं कालक्य ताका कोला आयकोना तुमी. कालक्य ताका कोला संवसारांत. ह्या म्हणटात न्ही वारें आसल्यार कुशीक मालवोचें. हेणे वारें आयलें इशीन माल वतात, तेणे वारें आयलें इशीन माल वतात न्ही. दृढ ना, थीर ना, आमच्या भावार्थांत खात्री ना. आतां आत्मीक संगतींक लक्ती करचें, संवसारी संगतींक न्ही. तुज्या म्हणजे आमच्या आत्मीक जिविताक लक्ती करची. तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत, आत्मीक जिवितांत आमी कितले घट गी म्हणल्यार आमकां विचारया. काळ कसोलोय जावं दी. ओडो लायकले न्ही एका भयणीन हांगा मागतना. एका काळार भाव येतलो, बापूय येतलो. आतां भाव मोबायलाक आनी बापूय बोशा बतलीक. परतून मातनी परगवंत आसली भयण येजे, तूं वस्ती रितीर करचें म्हळ्यार म्हाका मौन जाल्यार हांव करतां, ताका मौन जाल्यार. परिस्थिती पळया भाव भयण आमच्या भोंवतणी. तर खंय गेलो ही स्वताची खात्री म्हणटा आमी, भावार्थाची खात्री खंय गेली. हांगा येवन वस्ती रितीर कर न्ही, 7 जाणां जावं न्ही. थोड्याच दिसां भितर तूं आयस पिगाळ्ळ्या बरी पिगाळटाय जाल्यार कसल्या बुन्यादीचेर आसा तुजो भावार्थ. पोशा थोडे पुटी हांगा थोडी येतात, काल फादर जेरी आसा गी गेला गी मेला गी म्हण पळोवंक गी म्हणून बोशा. मेल्यार खबर येता, एक घडये भितर येता. कळ्ळें फादर पांत्यार 4 वरां सरलो खंय 8 वरां भितर सगळ्या संवसाराक कळ्ळें. वो जेरी 20 आनी 6 वर्सां जावन बोंब मारता, आजुनी संवसाराक कळोवंक ना. पळया 7 पळया. एक खबर तुका 2 वरां भितर सगळ्या संवसाराक परगट. पूण जाय जाल्ली ती बरी खबर. आतां तो अंतरलो म्हणली बरी खबर गी बुरी खबर. सगळ्यांक शॉक न्ही गी. तें दिलां वी आर ऑल शॉक्ड म्हूण. वय म्हूण बरी खबर. कितले वेगी सगळ्या संवसारार. म्हाका मौन जाल्यार न्ही गी. मौन जावंक अवकाश मेळटा गी. पळया भाऊ डेनिस आयलो म्हणालो फाल्यां हांव लाडू वांटता, फाल्यां हांव केक वांटता. यो आजच वांटिल्लें बरें जालें. फाल्यां आसा सांगीन आंगी कशें सांगी सायबा म्हळ्यार वण्णी आमकां मेळना जाल्यार वण्णी आशिल्ल्यांक मेळोवन दी म्हळ्यार. तशें म्हण केकीचे आशेर लाडवाचे आशेर तुमी परतून फाल्यां येतात म्हणून भविश्या. काळ पारकिया भाव भयणीनो. आनी जेजूच म्हणटा मोड जालें म्हणटा आसता तेंत आज खंडीत पावस येता म्हण तुमी सांगतात आनी तशें जाता. दक्षिणेचे वारें
वाळोंक लागले आता म्हणटाना दक्षिणेचे वारे दक्षिण म्हणतात ते केरळात तावन त्रिवेंद्रमा तावन थंयचे वारे वळताना आज कठीण दग आसतली निंगी काल पोर कठीण दग थंय आवरो थंय वादळ थंय तुफान येताना हांगा कठीण दग वय मू आनी ताका मग कोली दग आबा ऑक्टोबरांत तशें जाता म्हण तुमी म्हणटात म्हणटात आनी तशेंच जाता. तशेंच जाता भाव भयणीनो. संवसारांत कितें घडटा खंयसर कितें जाता सगळें आमकां कळीत आसा पूण मुखली वॉल जेजू म्हणटा कपट्यानो कापाटी म्हणटा आमकां कापाटी पण अशें हांवें आदला आपल्यान शिकोवन दिल्या कापाट म्हळ्यार केलें अन्याय अनित सुळ्ळुगारा मोसगारा सत जाणाले पण सताक आमी साक्ष दिजे बामयन सताक आमी सत रुजू करीचे. बायलो काळ आमच्या बोंतून सकाळ कितें आसूं हांवें सांगलां फोटी मारतल्यांक फोट मारूंक धैर आसा जाल्यार सत सांगतल्यांक सत सांगूंक कित्याक धैर ना. फोटी मारतले पोटकी रे पोट्टिंग धैरान फोटी मारता जाल्यार आमकां सत कळीत आसलें मागीर सत उखलून धर न्हू उलोवंक कित्याक भियेजे. तेका नाही सांगचे काळ तूं आनी हांव आमी खंयच्या काळार आसा. खंयच्या काळार आसा खंयची एक आसा न्ही विनाशिकाला विपरीत बुद्धी म्हणून आयकलां तुमी. थोड्यांक वेसो काल देखून संवसारांत वायट करनच वतात चड न्हू बरें करून वचनात. ते वायट केल्ल्या वरी कितें जाता म्हणल्यार आयच्या पयल्या वचपाक आमकां आयकूंक मेळटलें बरें करची वडणी बरें जावची वडणी. जेजून म्हळें न्ही की वडलो कितें आमी आयकलें बेगीच म्हाका स्नान घेवचो आसा एक स्नान हांवें घेवचें आसा एक स्नान हांवें घेवचें आसा आनी तें घेता पर्यंत आनी तें घेता पर्यंत म्हाका जिवान जीव ना. ही वडणी ही आशा कित्याक ना पुरो पुरो. सांत आगोस्तीन म्हळें न्ही गी ताज्या पयलेच्या पातकी जिवितात ताका सांगत दिली की वेश्ये ताका मेळटाना अगस्तीन अगस्तीन हांव हांव तुजे सांगात तमाशा मारिल्ली हांव इट्स मी इट्स मी यू मे बी यू बट आय एम नॉट ही म्हणालो तो. तूं तेंचे बाजारी बायल जावंक पुरो पूण हांव तो आगोस्तीन न्ही म्हणालो. म्हळ्यार सर ताका काल ताजो काल बदल्ला. ताणें स्नान घेतलां तो नितळ जाला तो शुद्ध जाला. त्या सुकोटेपणांत अशुद्धपणांत तो आतां ना. अर्थ वो भाव भयणीनो एक स्नान हांवें घेवचें आसा आनी तें घेता पर्यंत म्हाका जिवान जीव ना. हो जायचे तुजो मुजो सत्रेग देखून हांवें तें कांतार केलें वेळ भरती जालो जेजू दिता उलो दैवीक ताजो ताळो सर्गेचो माळो वेळ भरती जालो जेजू दिता उलो दैवीक ताजो ताळो सर्गेचो माळ बदल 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 जिणे तुजी बदल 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 जिणे तुजी बदल. स्नान घेवचें म्हळ्यार अशें तुजी म्हजी आमची पातकी जिणी पाटली जिणी कळंक जाल्ली जिणी अशुद्ध जिणी सांडची आनी बऱ्या जिविताक आमी वेंग मारची. आनी अशें करतना संवसारी रितीन आमी जिवंक जायना भाव भयणीन. मुखार ह्या शुभ वर्तमानांत संवसारी रितीन संवसारी कायदे संवसारी कानुनां संवसारी शिस्त संवसारी रिती संवसारी रिवाज्यो संवसारांत आसलें थंय आमी पाळूंक जायना. आयका कपट्यानो मळबाचे आनी धरणीचे लक्षण पारखूंक तुमी जाणांत जाल्यार हो काळ पारखूंक तुमकां कळना हो कित्याक. काळ म्हळ्यार खंयचो काळ म्हणटा जेजू जेजू आयिल्लो काळ कसलो काळ
जेजू आयिल्लो काल्याक चरित्र करूंक गी हें घालें BC आनी AD करूंक गी बिफोर क्रायस्ट आफ्टर डेथ म्हणून विंगड करूंक जाय चरित्र करूंक आयिल्लो गी वो काळ म्हळ्यार खंयचो काळ जेजून कित्याक म्हळें हो काळ म्हणून तो आयिल्लो काळ तो आयिल्लो वेळ तो जल्माल्ली घडी तो संवसाराक आयिल्लो कित्या पासत वो काळ पारकूंक हांव आयिल्लां पातक्यां खातीर न्ही भाग्यवंतां खातीर वाचती वळू मातेवाच्या वांजेलांत वचो 13 आनी वळणू मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 13 माते वचो वांजेला वचो 9 आनी 13 वसा आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हण शिका म्हाका जाय दया न्हय बलिदान हांव आयलां पातक्यांक कापूंक भाग्यवंतांक न्हय या माते वचो वांजेला वचो 4 वर्स 17 मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 17 तो आयिल्लो कित्याक आमी तशेंच रावोंगी तशेंच उरोंगी तशेंच जियोंगी मॅथ्यू 4 वर्स 17 तवळटावन जेजू अशें प्रसंग करी लागलो पातकेजीनी बदला तुमच्यो वायट सवयो सांडा संवसारी जिणेक पाठ करा कित्याक सर्गींचे रास लागीं पावला सर्गींचे रास जोडा नवें स्नान घेवन पवित्र स्नान घेवन नवीन जावन नितळ जावन शुद्ध जावन सर्गींचे रास जोडा देखून हांगा तुका आनी म्हाका आमकां तें बसयलां जेजून नवें जिवीत जेजू तें तुका आनी म्हाका आमकां नवें जिवीत पोरण्या जिविताक आमी कितले बटे सांगलां कोरिंथकारां पयल्या पत्रांत दुसऱ्या पत्रांत वचून 5 आनी 17 2 Corinthians chapter 5 verse 17 पोरणे गेलें मेलें सोडू तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त तेंची येतात आतां क्रिस्ताक तुवें स्विकार केलो वयतर वो काळ कितें म्हणून समजून क्रिस्ताची हें तुवें शिकोवन तूं स्विकार करून त्या प्रमाणे जियेताय तर तो एक नवी रचना तूं नवो जाताय नवें स्नान तुवें घेतलाय आनी पोरणे तें गेलें पोरणे सांडीचे पोरणे पळोवंक ना पोरणे करूंक ना पोरणे देखूंक ना पोरणे दवरूंक ना पोरणे गेलें सगळें आनी सगळें नवें जालां देखून पोरण्यांनी न्हू कितले जेजून कितले उपारी दिल्यात नवो वायन पोरण्याची येयला न्ही वय मू नव्या लुगटाक पोरणे लुगाट अर्थ तो तुझे पोरणे जिवीत आनी नवें जिवीत बरशें नाका सांबार करनाका पुळीगोद्देल करनाका एकालची उरिल्ली कडी आनी आयची फ्रेश कडी बरशें नाका बरशिल्यार कितें जाता शेळ न्ही हें कळटा जाल्यार वो काळ कित्याक कळना गे म्हणून जेजू विचारता अर्थ वो भाव भयणी न्हू जेजूच्या भुरग्यांक देवसारा समें संबंध ना आसूंक नजो क्रिस्ताक स्विकार केल्ल्यानी केदींकस सैतानाचे इश्ट ह्या संवसाराचे इश्ट जाकोबाचें पत्र वचो 4 आनी 4 जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 4 ह्या संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हण तुमी ज्ञानान घे म्हणटा जाकोब ऐका जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 4 अविश्वास्यानो ह्या संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हण तुमी नेनांत गाय म्हजें उतार न्ही देवाचें उतार आमकां हांगा मागण्या घेवंक जाय रितीन बरें जिवीत जिवंक जाय पाटींग गेल्ल्या उपरांत संवसारी मनशां सांगता आमकां बसोंक जाय बसोंक जाय जेवंक जाय खावंक जाय पियोंक जाय माजा मारूंक जाय डिंगडिका डान्स करूंक जाय कितें म्हणटा ह्या संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार ह्या संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हण तुमी नेनांत गी परतून नव्या जिविताक तुमी येवन फाटली परतून फाटल्या जिविताक वता जाल्यार संवसाराची इश्टगात करची म्हण देवाचे दुस्मान जातात म्हण तुमी नेनात गी आनी त्या पासून जो कोण ह्या संवसाराचो इश्ट जावंक अपेक्षिता तो देवाचो विरोधी जाता काल एकली बहीण मेळ्ळी आनी म्हणाली म्हाका हांवें आतां करिना जाल्यार हांवें आतां पळयना जाल्यार हांवें आतां तिका सांबाळिना जाल्यार म्हाका इतलें केल्ल्या उपरांत 12 म्हयने संवसाराची इश्टगात केल्यार देवाचे दुस्मान जाता म्हणटा आमी तुवें कांय इसार लायंगी कोणी लुट लायंगी कोणी वण काणगे लायंगी रीण काणगे तुवें बाकी आसा गी कोणी हात उखोवन दिला जाल्यार तांच्या कुशेन दिलां
ह्या खातीर तूं देवाक सांडून जेजूक सांडून म्हाका संवसारी गरजान तूं पावलाय म्हणून खावंक दिलाय, जेवंक दिला, पांघरून दिला, न्हेसोवंक दिला, रावंक दिलाय, म्हाका हांवें तेणें आपोवन व्हेलाय म्हणून आमी संवसारची इश्ट जाल्यार जायना भाव भयणीनो. संवसारची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हण तुमी नेनानगी. देखून जेजूनच म्हळां माथेवाच्या वांजेलांत वचवर 6 आनी वर्ड 26 मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 24. दोगां धनयाची सेवा करूंक जायना म्हणल्यार सर्त वो म्हाका आदलें जाय, पयलींचें जाय, आतांचें जाय, दोनीय जाय म्हणल्यार जायना म्हणटा देवाचें उतर. ऐका, कोणाकच दोग धनयांची साखरी करूंक साध्य दोगां ना. धनयांची साखरी करूंक जायना. कारण एकच तो एकल्याचो द्वेष करतलो एकल्याचो द्वेष करतलो आणि दुसऱ्याचो मोग करतलो, दुसऱ्याचो तो मोग करतलो. या वा तो पयल्याक लब्धतलो आणि दुसऱ्याची बेपर्वा करतलो. आमकां विश्वासी रावंक जायना. हांव संवसारी मनीस आसतना म्हाका विश्वासी रावंक जावंक ना. ताजें आयकचें, हाजें आयकचें, तांचें आयकचें, तांचें आयकचें, सगळ्यांक कॉम्प्रोमायज म्हणटा आमी इंग्लिशान. कॉम्प्रोमायज. पूण नव्या जिवितांत आयिल्ल्या उपरांत कॉम्प्रोमायज ना. घट्ट, निट्ट, फिट्ट आनी आपट्ट आनी स्ट्रेट म्हज्या जेजू खातीर. वय आसलो अगस्त्य मली सांगा तुमी वय. तूं तें वय, हांव तो न्हय सांगूंक धैर्य घे जाय. पयलीं हांव करतलो पण आतां हांव करिना. पयलीं हांव पियेतलो आतां हांव पियेना. पयलीं हांव कितें ओडटलो आतां ओडिना. सांगूंक जायची तुमची फाटली जिणी म्हळ्यार धैर्यान. पयलें एका काळार म्हणून ओडोना सांगून हांवें तुमकां. ती वळ परत्यान वास एफएस घरां पयल्या पत्रांत 10:2 आनी वळ 1 आनी 2. तुमच्या अपराध आनी पातका वरवीं त्या दाळा आमी अपराध, पाताक, सुकी एक काळार तुमी मेल्ल्यात. आमी मेल्ल्या. आमकां जिवीत नातलें, आमी जियेनातल्या. आमच्या अपराधा वरवीं, पातका वरवीं आमी एका काळार मेल्ल्या म्हणटा देवाचें उतर. मेल्ल्या. तवळ तुमी ह्या संवसाराचे खोटे वाटेन चलोवन आसल्यात. कित्याक मेल्ल्या आमी? खोट्या वाटेन चलोवन आसल्या. आनी अंतराळा वयल्या आत्मीक निवास्यांच्या अधिपतीक तशेंच देवाचे उतर मस्तून आमी देवाचें उतर मस्तून चलतल्या मदें रास करता त्या आत्म्याक तुमी काल पळय देवाचें उतर मस्तून चलोवंक तुका लायता. ताजें आयकोन आसल्या. आज कोणी जर तर तुका देवाचें उतर मस्तून चलोवंक तुका बलात्कार करता, तो जावन सैतान. देवाच्या उतरां विरोध, सता विरोध, देवाच्या कुशे विरोध, देवाच्या योजना विरोध, उजवाडा विरोध, ह्या देवाच्या मोगा विरोध तुका कोणी कितें करूंक बलात्कार करता, तो जावन देवसार आसो. ताचें सत ना म्हणटा देवाचें उतर. चुवांसो वांजेला वचवर 8 वळ 40 आनी 4. जॉन 8:44. जॉन 8:44. देवसराची पिळगी तुमी. तांकां देवसारची पिळगी म्हणटात. कोण देवसारची पिळगी? सरकेन जाणा जाया. तुमच्या बापायच्या अपेक्षे कोण प्रमाणे ताची अपेक्षा, ताची खुशी स्वीकार करता. नाही देवाची खुशी, नाही देवाचे उतर, नाही देवाचे योजना, नाही देवाची चिंतना, नाही देवाची वाटो. कोण सैतानाची अपेक्षा, सैतानाची इच्छा स्वीकार करता, तो सैतानाच्या पक्षसो. तुमच्या बापायच्या अपेक्षे प्रमाणे सोलोंक तुमकां खुशी. ताची अपेक्षा कितें? तुम्ही संवसाराचे जायचे, तुम्ही खायचे, पियेचे, गमता मारीचे, तुम्ही संवसारी लोकांक पळोवन तांचे पाटलावदार जायचे. ताच्या अपेक्षा प्रमाणे तुम्ही जियेवचे. सुरवेर तावनूच तो एक खुनीगार म्हणटा न्ही देवाचे उतार. भाव भयणीनो, संवसारांत कितलो लोक आसा सुरवेर तावनूच. तांकां जाय संवसारी जिवीत, नालिसाचें जिवीत, पातकी जिवीत. सुरवेर तावन तो एक खुनीगार. तो केदींच सताचे पक्षेक ना. केदींच सताचे पक्षेक ना. संवसारचो अधिपती हांगा वस्ते रे त्या वेळार तुमकां गुंडायन हांव दाखोवन दिता. ह्या संवसारचो अधिपती कोण गी म्हणून. हो संवसार कोणाच्या तब्येत आसा गी म्हणून. ह्या संवसाराचे अधिकार कोण आसो म्हणून. सगळ्या मनशाक वायटाक वडटा कोण म्हणून. पातकाक कारण कोण म्हणून. सगळ्या नासाक कारण कोण म्हणून. संवसार हालोवचो कोणे, या धर्न तरतरावची कोणे म्हणून. काल तुमच्या गांवांत काल जालां हांव ना. काल हांगा राती 9:30 गडगड आनी जगला न्ही. अशें जालें की एकच अंगत सगळें फुटोवन मारल्या बरी. आमी चिंतलें अंगत पडला म्हणून. आनी डॉटी आनी ती चिंता थंय पडला म्हणून.
बोशा अंगाची किलपाडीची चिंता थंय पडला म्हणून. पण मागीर एकलो म्हणालो अंगात खंय निगोळी परिसरांत तो पडला म्हणून. त्या म्हाका उडास आयलो जेजून म्हणलें. लुकास एवांजेल आनी स्पर्धा आनी वळ 18. सैतान खंय सैतान आकाशांतावन जगलाने पडलेल्या बरी दर्नीक आपटाल्लो हांवें पळयलो म्हणटा जेजू. ऐका लुकास एवांजेल स्पर्धा आनी वळ 18. जेसू साप दिवन तांकां सांगी लागलो, जेजू जाप दिता आनी म्हणटा अंतराळातावन जगलावणे पडले बरे, जगलावणे पडलेल्या बरी सैतान पडोवन आपटल्लो हांवें पळयलें. पळया न्ही गी. साबार जाणांक हें कळीत ना. या आयसायाच्या बुकांत 14 सांगता. आयसाया चॅप्टर 14 आनी वर्स 16 कितें म्हणटा? संवसार हालयल्लो कोणें, राष्ट्रां तरतरावची कोणें. ऐका तुका देखतात ती तुका जीव सोडून पळयतली आनी आनी चिंतली. संसार हालयल्लो तो, ऐका संसार हालयल्लो तो आनी राज्यां तरतरायल्लो तो मनीस ओसगी संसाराची देसवाट केल्ली, शहरांचो नाश केल्लो आनी बंदिवानां आपल्या बंद्यांत असलेल्या बेबद्यांक कुडचालांक वायट आदरतल्यांक सुटका दिना जावची हाणेंच आनी कोणें तुमच्या मावानच. देखून हांगा जेजू म्हणटा हांवें एक स्नान घेवचें आसा, तें घेता पर्यंत म्हाका सुशेग ना म्हणल्यार अर्थ वो. आनी हांगा कितें आमी आयकलें, तो सोडिना भाव भयणीनो. संवसाराची देसवाट करचे चित्ताने, राष्ट्रांत तरतरावन चित्ताने, आपल्या बंद्यांत असलेल्यांक सुटका दिना जावन चित्ताने. आनी तो जावन आसा खाराणसर वायटाचें मूळ. सगळ्या संवसाराक आड वाटेक वडटा. ते आदी मागासो सोरोप खंय तो उगडापणच्या बुकांत 12 आनी 9. बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 12 वर्स 9. आदी मागासो सोरोप खंय तो सगळ्या संवसाराक आड वाटेक वडटा तो. त्या महासर्पाक म्हणजे देवसार वा सैतान म्हणटात ताका, सैतान म्हणटात ताका. त्या आनी सगळ्या संवसाराकच आडवाटेक वडटा त्या आदी मागाच्या सर्पाक भायर उडयलो. आदांकांनी एक आडवाटेक वेल्लें कोणें? तुज्या म्हणजे आमच्या म्हाताऱ्या आबाक आदावाक आनी उडली मायक येवेक आडवाटेक वेल्लें कोणें? सगळ्या संवसाराक आडवाटेक वडटा त्या आदिमागाच्या सर्पाक, आदिमागाचो महास्वरूप. ताका म्हणटा सैतान, ताका म्हणटा तो देवसार. पण ताजे विशयान तूं गुण्यान समजायचें जाल्यार हांगा वस्तेर करा वेगी, जाल्यार तुमकां समजतलें कितल्या आडवाटेक तो वडटा म्हणून. तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्या नासाच्या वाटेर तो वडटा म्हणून तुका आनी आमकां कळटलें. देखून ताता पाटये जेजू म्हणटा कितें म्हणटा हेच्या शुभ वर्तमानान, कपट्यानो मळबाचे आनी धरणीचे लक्षण परकूंक तुमी जाणान जाल्यार हो काळ परकूंक तुमकां कळना. तरी हांव आयलां काल्याक. जो म्हणजे सोदा वळटा सोर येता, सोरूंक लुटूंक विबाड करूंक काल्यार नास करून उडोवंक वय मू. पूण जेजू आयला कित्याक? सोर हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हणून हांव आयलां, तुमकां जिवीत दिवंक म्हणून हांव आयलां. बरोवन ओमतोच्या मापान ते मेळो म्हण. जिवीत दिलाय जेजू, जिवीत दिलाय, उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय. जिवीत दिलाय जेजू, जिवीत दिलाय, उदारपणान तुवें. जेजू आयला जिवीत जावं, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला आमकां सुटका देव. जेजू आयला जिवीत जावं, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला आमकां. हें पारकूंक कित्याक तुमकां जायना म्हणटा जेजू. जिवीत हांव घेवन आयलां, उजवाड हांव घेवन आयलां, कुरपा हांव घेवन आयलां, मोग हांव घेवन आयलां, बोक्सांनी हांव घेवन आयलां, जानवाय खरी जानवाय हांव घेवन आयलां, दैवीक सकत हांव घेवन आयलां, आत्म्याचें धेन्य हांव घेवन आयलां, मात शांती समाधान हांव घेवन आयलां. हें कित्याक तुमकां पारकूंक कळना म्हणटा जेजू. हें कित्याक तुमकां नाका?
हांवें दिवचो मोग कित्याक तुमकां नाका, हांवें दिवची दहे माय काकळूत कित्याक नाका, हांवें दिवचो तो उजवाड कित्याक नाका, हांवें दिवचो तो प्रेरक आत्म सगळ्या जिवितांत तुमकां सांगात दिवंक, धैर्य दिवंक, बळ दिवंक कित्याक नाका. देखून ताका म्हणटा कापाट्या न्हू. बाबा यें जोडा जेजू तें हें तुका राखून आसा म्हाका आमकां हर एकल्याक मेळटा. जेजू तें केवल जेजू तें आनी कोणाय तें न्ही. आनी जेजू तें आमी आसोंक जाल्यार आमी जोडलां जाल्यार मुखार आमकां आयको मेळटा संवसाराची साल आमी आदारी नांव. ऐका मुखार न्यायनितीचें कितें तें त्या दाळा आमी देवाक मानवाता तें करता. देव कितें खुशी व्हरता तें आमी करता. न्याय नितीक संबंद जाल्लें देवाक मानवचें आमी करता. कितें तें तुमीच कित्याक चिंतून पळयनात. देवाक मानवाता तें कितें, न्याय कितें, नीत कितें, देव कितें खुशी व्हरता कित्याक तुमी चिंतून पळयनात. तूं आनी तुजो वादी हांगा एक दाखलो दिला. एक उदाहरण म्हणटा आमी दाखल्याक तूं आनी तुजो वादी कितें करता. अधिकाऱ्याशी वचोंक कोर्टीचे वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी जावंक प्रयत्न कर. पळय कोर्टीक वचनाका म्हणटात. 3 दिसां पयलीं ही माय म्हजे सशी आयली आनी म्हणलें फादर तुमी जाणात आमच्या जाग्याची केस कोर्टांत आसा. आतां 4 वर्सां जालीं म्हाका कान आयकनात म्हणून ते काल सांगतात म्हाका कळना. कोर्टाक गेल्यार कितें मुखारी वचना फाटीं वचना. 4 वर्सां जालीं. ह्या प्रायर गी हांवें म्हाका आयकना सोमा आयकना. ती कितें म्हणटात म्हाका समजना. ह्या प्रायर गी हांवें कोर्टीक जावचें. हांगा कोणी नात. भुरगीं परगांवांत आसात. म्हाकाच वच म्हणटात माय वच गे म्हणून. हांगा देवाचे उतर कितें म्हणटा. तूं आनी तुजो वादी तूं आनी तुजो वादी अधिकाऱ्याशी वचोंक कोर्टीचे वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी जावंक प्रयत्न कर. उलोवन पळया म्हणटा. राजी जाय म्हणटा. कितें आसा सोड ओके तुका इल्लो एक इंच जाय व्हर. येताना हाडला गे वेताना व्हरूंक गे. त्या कोर्टीन करशिल्ल्या त्या दुडवान हाजे वर चड आसता आमकां कणगेत. वैगिनिंगी म्हणल्यार चिंतून पळया. ह्या एका वाटे खातीर चलची वाट 1-2 फीट चड वाट दिवंक कोणी खुशी वरना. त्या वाटेक ह्या 2 फिटी खातीर ह्या 2 इंचां खातीर ह्या 2 सेन्स म्हणटा आमी. नॉन सेन्स न्ही 2 सेन्स. आमी कितलो काळ आमी पळय झगडटा करशिल्लो आसा पळय. त्या पयशांनी सगळो जागो खाणी आमकां जाता. मागीर आमकां बूद येता. वेळ गेलो आमचो. समाधान गेलें आमचें. दूड गेलो आमचो वय मू काले मेळ्ळें. मागीर खंय बेजारान पिडा तुवें कन्न घेतली. खंय तुवें गन घेतली. खंय बेजारान तुजे आवकी तुवें उणें कन्न घेतलें. गेलोय केस कोर्टींत वय मू तूं फोंडांत. बदलाक एक दान धर्मा म्हूण सोड साहेब. तुका कितलो जाय. एक दीस ताकाच कळटलें ताजें मन बरें मन, ताजी करणी बरी करणी, तो बरें कन्न गेलो. हांव लुटून जियेता न्ही गी. समाधान आसा गी लुटलेल्याक. न्हीद पडटा गी लुटलेल्याक. जेवल्यार जिरता गी लुटलेल्याक. म्हाका कोणाची इतलें लुटल्यार म्हाका न्हीद पडना. तुमकां पडटा जावं की पुरो. सोरांक न्हीद आसाय. सोरांक न्हीद आसाय. कित्याक तांणी सोरचें केदाळा. आमी न्हिदचें केदाळा. बरें बरी करणी केल्यार आमकां बरी न्हीद पडटा वय मू. सोरलेल्याक न्हीद पडटा ना न्ही. देखून हांगा सांगता वाटेर तुमी राजी जाया. नंतर वादी तुका नीती करता आदीन करीत आनी नीती करता तुका अमीना आदीन करीत आनी अमीन तुका बंदेंत घालीत. देखून कोर्ट सिस्टम कोत्ता तुमकां. सेशन कोर्ट मागीर गुर्तू ना तुमकां. कोर्ट एक कोर्ट जाल्या उपरांत आनी कोर्ट नाय. सिवील कोर्ट, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट नाय. मागीर हाय कोर्ट नाय. तोय ना जाल्यार सुप्रीम कोर्ट नाय. आनी हे 3-4 पुराय कोर्ट ना जाल्यार मागीर तुका तुजो काजाराचो कोर्ट नाय. तो तयार आसता न्हेसोवंक आनी तुका पेटेन न्हिदोवंक. उडास दवरा. ह्या खंयच्याय कोर्टांत कांय जावना. मागीर निमान मेळचो तुका तुजो काजार आसो कोर्ट. बरो न्हेसयतात, हात जोडटात, दोळे धांपयतात, पायले बांदतात बोटां दोनी आनी उदाहरण न्हीद येतात. जाय की तुका आनी म्हाका आमकां कोर्ट. जेजू म्हणटा भाव भयण आमी कितल्या जाणांनी कितल्या होगडा येयला.
ताज्या बदलाक कोणाक घेता वर साहेबा जुसून म्हणा न्ही कोणेय तुजो कितें दोगले सरता जाल्यार शेलोय दोगल्या वयर एक शेलो आसता न्ही तोय व्हरूंक तुका एक बरो मेळटलो नवो मेळटलो वो पोरनो घालून कितलो तेंप वर साहेबा वो पोरनो जाला कसोय वर न्ही जेजू तुका नव्या जिवितांत नवें नेसन दितलो पोरच्या एका शिकवण्यान सांगला न्ही तूं तुज्या आवयक बापायक भावाक भयणीक बायलेक भुरग्याक तुकाच मात न्ही तुजें आसा गरजदार सगळें म्हजे खातीर तूं सांडशी तर ह्याच काळार जायतीं आवय बापय जायते भाव भयणी जायतीं भुंयबाट हांव तुका दितलो म्हणांगी ना हें कितें तुका आनी म्हाका आमकां समजना तें कितें साजें आसा तें तुजें आनी म्हजें आमचें जातलें सगळी पृथ्वी जातली तुजें म्हजें आमचें मातेवस वंजला वसो 5:5 हांव आनी तूं आमी जेजू बरी सादी बोळी जाता जाल्यार सगळी पृथ्वी जातली तुजें म्हजें आमचें दायज म्हणटा आयका न्ही सादी बोळी कितली सादी बोळी जेजूच्या मना सारकी काळजा सारकी कितली भगी पृथ्वी जातली तांचें दायज पृथ्वी जातली तांचें दायज आज पृथ्वी जायचे सगळी पृथ्वी जायचे तुजें म्हजें आमचें दायज न्ही खंयचे एका जाग्यार न्ही हांव कावले हांगा मात न्ही सगळी पृथ्वी देखून ताणें सांगलें सर्ग संसार असलेल्याक सर्ग संसार असलेल्याक पृथ्वी सगळी सोबयलेल्याक पृथ्वी सगळी सोबयलेल्याक केदळा ह्या संवसाराक आमी चिटकोन रावना आमगी ह्या कोणाक आमी चिटकोन खंयच्याक आमी चिटकोन रावना आमगी त्या दळा पृथ्वी जाता तुजें आनी म्हजें आमचें दायज खंयच्या एका जाग्याक आमी सीमीत न्ही खंयच्या एका व्यक्तीक आमी चिटकोन रावना खंयच्या संस्थाक आमी चिटकोन रावना खंयच्या हुद्द्याक आमी चिटकोन रावना त्या दाळा आमी म्हणयत सगळी पृथ्वी जाल्या म्हजें दायज आज हांव धैर्यान सांगता सगळी पृथ्वी म्हजें दायज खंय गेल्यार खंय ओ नवो जागो नवी मनशां म्हणली बेरांत ना कित्याक ह्या संवसारांत जेजूक वळखाली जेजू स्विकार केली भाव भयणी हांव आयला म्हूण कळ्ळ्या पुरो न्ही स्वागत करतात की ना तुमी दार बंद करूंक आहात एकला येयला म्हणून न्ही पोर 2 पोटी हिंगा शुक्राच्या मागण्याक आयल्या उपरांत म्हाका फोन आमी 2 पोटी आयल्या तुमी 1 पोटी म्हणी आमच्या घरा येया म्हणून आमी 2 पोटी आयल्या देखून तुमी 1 पोटी तरी आमच्या घरा येया म्हणून असं 2 पोटी मात गे आपल्यान 2 पोटी जेवण उरले दीस तुमी जेविनात न्ही थंय रावा म्हणलें म्हणून तांकां हांगा येवंक नाका देवाचें आयको नाका आतां परतून आमी हेजे थंय घरा हेजे घरा मागणें चलो न्हू वरीजे म्हणून तशें न्ही भाव भय अवकाश मेळटा खंयसर आमकां सांगाता मेळोंक मेळटा थंयसर आमी मेळास आनी ताका कितें जाता जेजू म्हणटा हांव तुका सांगता पयशाक पयसो फारीक करीसर थंयसर तूं भायर सरचो ना आज न्ही केजे वरवीं कितले पयशे विबाडल्यात आमी पयशाक पयसो फारीक करीसर ताजे उपरांत तीर्प येता न्ही तीर्प जावं पुरो तुका जे फेवर येवंक पुरो तुजे विरोध येवंक पुरो पूण पयशाक पयसो फारीक करीसर हांगा वकिलाचे पयशे दिवचे थंय वेताना पाटी येताना तुजे कर्ज पळयचे मागीर हाका साक्षीदारांक तूं आपोवन वरयचे पयशाक पयसो फारीक करीसर थंयसर तूं भायर सरचो नाय कितलें सत आसा देखून जेजू थंय जिवीत आमी जोडलां तर सगळें आमी जेजूक सोडटा सोम्या तूं पळय सगळें तूं पळय तुजी खुशी जावं जेन्ना तुमी म्हणटात ना तूं थंड राव जेजू हांव पळयता म्हणटाना मागीर सुरू जाता साबार कामां तशीं करता आमी जेजू तूं दोनीर न्हीद दिल्या बरी शांत जा न्हीद येतय हांव पळयता न्ही गी तशें चिंतून आमी गेल्ल्या वरवीं आज आमी साम पडल्या पळय आमकां पुराय सलवनींत सलवनी ताच्या बदला खंय हांवें सांगलां तुमकां निर्गमाच्या बुकांत वचो 14 आनी वळ 14 तूं शांत राव हांव तुजे खातीर झुजतलो म्हणलें आसा एका
निर्गमन बुक Exodus chapter 14 verse 14. सर्वेस्पर तुमचे कधी जुस्तलो तुम्ही शांत राहा. नाही देखून ह्या नव्या जिवितांत आमी शांत रावचे बाबी. नव्या जिवितांत तूं आयला जाल्यार तूं शांत रावचें. कोणी कितेंय उलोवन दी, कितल्यो तुज्यो कोडी काडून दी, तुजें कितलें फाटलें जिवीत उस्तून दीत, तुवें आनी आमी हय तांकां उस्तूंक सोडा. घाण कोणाक येता? उस्तिल्ल्यांक येता. समजना तुमकां? तुज्या म्हणजे आमच्या फाटल्या जिणेची कितेंय कोणी कोणटा जाल्यार उस्तिता जाल्यार घाण कोणाक? बेजाराय कोणाक? न्हीद ना कोणाक? कशें कुडींतलो आत्मो पळय विंगड जाल्ल्या उपरांत कूड सोडून दिल्या. कालें करून दित, व्हरून दित, येद व्हरून दित. काल दोगी भयणी आयल्यो हांगा हॉल क्लीन करूंक. ती म्हणाली एकलो खंय बंद जाल्ल्या एका पोरण्या कारांत मेला खंय 14 दीस थंयच आसलो कुसून. ताका कांय फरक पडटा? सांगा. आनी एकलो खंय काल शिरताडी 17 कितें 15 वर्सांचो भुरगो काम करून काम येता म्हूण तितके न्हंयत देवया म्हूण न्हंयत पडलो खंय गेलो सुळयेक. थंयत कालास गेल्ल्या उपरांत ताका गुत्ताय सांज जाली खंय येवना. राती पुलिसांक दिलें आतां राती खंयच वचचें, काळोखान सोडल्यार मेळटा म्हणून पुलीस म्हणाले फाल्यां सकाळीं पळया म्हणाले खंय. वो दनपारांगी सांजेर कितल्यांक गेला, ताच्या कुडींत लोक जीव भायर गेला. ताज्या उपरांत ह्या कुडीक माशल्यांनी केलांगी, कुर्ल्यांनी करपेलांगी, कालें केलांगी, खरलेलांगी, ताका खंय पडोन गेले. आमी थोडे फावटी चिंता ही कूड कितें जायत. देखून जेजू म्हणटा तुमी मेल्ल्या उपरांत माथेवाच्या वांजेलान न्ही कोणाक भियेत जय म्हणून आवाज वद्दा आनी वळू 20 आनी 17. मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 26 to 28 कितें म्हणटा? देखून मनशांक भियेनाकात. भियेनाकात. दांपून आसा ते सक्कड उक्तें जातलें आनी गुपीत आसा ते सक्कड परगट जातलें. कुडीचो जीव काडतल्यांक भियेनाकात. जीव काडटल्यांक भियेनाकात. कित्याक ते आत्म्याचो जीव काडूंक शकते ना. तुजो आत्म नितळ दवर. आत्म्याची बचावी न्ही कुडीची बचावी. वडल बाबा स्टॅलिन कितलें बरें मागणें केलें न्ही. ताजी कूड मस्तू पिडे वयर पिडा, पिडा वयर पिडा, संकश्टा वयर संकश्ट, दुखी वयर दूख सगळें. पूण आत्म्याची गटाय आसली देखून ताका बळ मेळ्ळें. देखून कुडीचो जीव काडटल्यांक भियेनाकात. कित्याक ते आत्म्याचो जीव काडूंक शकते ना. आत्म्याचो जीव काडूंक ते सकानांत. बगार कूड आनी आत्मो दोनी एमकोंडान नाश करूंक शकतेल्याक भियेया. पळया न्ही देवाचें उतर सांगता. देखून आज तुजो आनी म्हजो आमचो आत्मो आमी बऱ्या आदारून, बऱ्यो करण्यो आदारून बऱ्या जिविताक आमकां आमी तयार करची. आतां हो भाव म्हाका फोन करून म्हणटा हांगा रित्रेक आयलो, वस्ते रित्रेक आयलो. फादर म्हाका आतां पडनास जाली आनी म्हाका कांय कुडीचें पडोवन वचोंक ना. हांवें म्हजो आत्मा हांवें सांबाळीचें न्ही गे, म्हजो आत्मा हांवें बचाव करीचें न्ही गे फादर. असलीं उतरां ताच्या तोंडान. म्हजी 16 वर्सां गेलीं फादर, उनी वर्सां थोडींच वर्सां उरल्यांत. आतां म्हजी उरता कुडगी, कूड कशी माती जावन येता, कुसोन वता. पूण म्हजो आत्मा हांवें सांबाळीचें न्ही गे फादर. पूण असली परिस्थिती जाल्यार म्हाका घरांत कितें करीत जाय. हांवें सांगलें तुज्या भावार्थांत तूं थीर राव, तुज्या मोगान तूं घट्ट राव, जेजू घट्ट धरून राव. ती तुज्या भोंवतणी आसल्यार तुका कांय फरक पडना. तुजे भितर उजवाड आसा जाल्यार तुज्या भोंवतणी कितलोय काळोख आसल्यार कांय फरक. तूं घट्ट आसाय तुज्या भावार्थांत, तूं जेजूच्या एकवटांत थीर आसाय. तुज्या भोंवतणी सकट पियोन पियोन बेबदे जावन विणगे जावन नासल्यार तुका कांय फरक. कांय फरक पडना. देखून आज हें जिवीत जिवंक तुका आनी म्हाका आमकां एकलो सोडिना. आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकता रोमाकारां पयल्या पत्रांत आवास्वर 7 आनी वळू 14. थंय वयर कितें बरयलां आयका. रोमन्स चॅप्टर 7 वळ 14 ताच्या वयर कितें हेडिंग बरयलां. मनशांत आसलेली 2 सैमां. 2 सैमां आसात खंय मनशांत. मनशां ते मनीस जाल्यार एकला ते आमी हर एकलो मनीस म्हूण हांगा वय मू सगळीं मनशां मू. हर एका मनशां ते आसली 2 सैमां म्हणटा देवाचे उतर. 2 सैमां आसात. आनी कसली ती सैमां 14 वास. नियम शास्त्र आत्मीक म्हूण आमी सणाव, पूण
हांव रक्तामासाचो पातकाचो गुलाम जावंक विकला तसलो. रक्तामासाचो आनी आत्म्याचो. नियमशास्त्र आत्मीक म्हणटा, पूण हांव आनी तूं आमी कुडींत रक्तामासाचे. ते फाटीये गालातकारां पयल्या पत्रां वस्वर 5 आनी ओळ 19 सावन 21 रक्तामासांतून उपजातात म्हणलें. ऐका, ह्या सैमातावन कितें उपजाता, रक्तामासांतून कितें उपजाता. गलेशियन चॅप्टर 5 वर्स 19 to 21. रक्तामासांतून उपजातात ती कृत्यां. रक्तामासाच्या सैमातावन कितें उपजाता. तूं रक्तामासाचो म्हणून तुका रक्तामासाक मात तूं पोशण दिताय तर कितें उपजाता. व्यभिचार, अनिष्कळपण, पोजडेपण, बोंब्यापुजा, माट मंत्र, दुश्मनकाय, झगडी, मोसोर, राग, स्वार्थ, मनोभेद, थंड, पेल्याचो पोटजाळ, बेबदेपण, पानोत्सव आनी असलें सकट रक्तामासांतून उपजाता. रक्तामासाचो सैम. वस्तेरित्रे वेळार हांवें तुमकां सांगलां, सैतानाची पयली ताळणी कुडीक संबंद जाल्ली ताळणी. रक्ताक आनी मासाक तो आपल्या तब्यान घेता. तेन्ना उपजातात पुऱ्या रक्तामासांतून उपजोवच्यो तुवडण्यो. रक्तामासाक संबंद जाल्लें सगळें खाण, जेवण, पिवण, नेसान, दिश्ट, पळोवचें, आयकोवचें, खावचें, लेवचें, आपटचें करचें पुराय तें गुत्ता तुमकां. रक्तामासांतून कितें बरें उपजाता म्हण आतां आमी वाचून सांगलें. देखून 2 सैम आसात. आतां फाटी रोमाकारां बरयल्या पत्रां 7 वर्स 14. नियमशास्त्र आत्मीक म्हूण आमी जाणाव. नियमशास्त्र कित्याक आत्मीक गटाय, आत्मीक बळ, आत्मीक जिवीत तुवें जोडच्या खातीर. पूण हांव रक्तामासाचो. जीव आसता म्हणसर कुडींत आमी रक्तामासाचे. हांवें केदां म्हणलें आसा, सांगिल्लें आसा, मेल्ल्या उपरांत मनीस पाता करताय. तो कितलें नाडूंक जाताय. खोलेंय दाखया न्ही, मोबायल दाखया, आनी काल दाखया, खंयची बायल दाखया, नाडताय, नाडूंक जाताय ना न्ही. आतां समजायचें तुमकां रक्तामासाचो सैम म्हळ्यार कितें. तुजें तें आत्म्याची वाडावळ करूंक दिना. आत्म्याक धामयता. ह्या आत्म्याक कितें म्हणटात, रोंबयता, या धरणीक शेवटयता. रक्तामासाच्यो ओडण्यो. आनी ह्या रक्तामासांतून कितें उपजाता. वास मुखार. न्ही पातकाचो गुलाम जावंक. पातकाचे आमी गुलाम जाता. जेतनातून तुज्या कुडीचो जाताय, तूं कुडीचें जाताय, तूं पातकाचो गुलाम जाताय. देखून जेजू म्हळें मातेवाच्या वांजेलांत 4:4 मनीस उंड्यावर बेंची येना. जेजून कित्याक म्हळें तो भुकेल्लो वय, तो तानेल्लो वय, 40 दीस ताणें खावंक ना, जेवंक ना, कांयच ताणें आपडूंक सोदना, नित्राणी तो जाल्लो वय. पूण जेजू कित्याक म्हणटा मॅथ्यू 4:4. पूण जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, मनीस उंड्यान मात्र न्हय, बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरान जी येता. वळ्या आनी रक्तामासाचें ओडण्यो म्हणटा आमकां कुडीक संबंद जाल्ल्यान जाय. कितें पळोवचें, कितें आयकुचें, कितें उलोवचें, कितें हें करचें. कालीच एक ल्हानसो व्हिडिओ पळयलो. दोगांय सदां जिम्माक येतात आनी सुमार 3 म्हयने जिम्माक गेल्ल्या उपरांत ही जिम्माक गेल्ली बायल बारीक जायना, मोठीच आसा. तरी गोवान म्हळें की जिम्माच्या त्या ते इन्चार्ज आसल्याक, म्हजी बायल 3 म्हयने तो जिम्माक येता सायबा, आनी की मोठी मोठी जाता आसून बारीक जायना. कारण कितें म्हणटना ताणें एक फोटो धाडलो. ही जिम्माक गेल्ल्या बरी आनीकली बायली जिम्माक येताली, जिम्मांत वचून दोगांय सांगाता बसून उलयतालीं सगळो दीस. जिम्मांत कांय करिनातली, खाली खोबऱ्यो उलोवनासली. तो फोटोय दिला. कळ्ळें. ट्रेडमिलार एकली अशी रावल्या आनी एका ट्रेडमिलार ती अशी रावल्या आनी दोगांय गजाली करना. 3 म्हयने जावन कितें तुमी मोठीं कित्याक म्हणलें समजालें मू आतां. कित्याक आमी मोठीं जाल्लीं, मोठीं तुरता म्हूण कळ्ळें मू. आंगा तेंच दोळ्यांची पुस्त लावणी आनी पुराय कितें पळोवचें, कितें आयकुचें, कितें उलोवचें, कितें गावचें. हाजे पयलीं हांवें तुमकां सांगलां न्ही, जैलान सांगात आसलें गे 20 वर्सां. खंयची की सोरी की कालें दोगांय कितें जैलान घाल्लें.
आनी 20 वर्सां उपरांत सुटका जावन भायर येताना म्हणटात खंय आनी घरा वचून उलया, आनी घरा वचून 20 वर्सां जयलां तर सांगात वचून उलयलें पावनांतल्याक आनी समजाचे मासा रक्ताचे हें सैम कितें आनी आत्मीक सैम कितें म्हणल्यार तुमकां समजावच्या खातीर सांगचें. आनी हांव करता तें म्हाकाच समजना. पळय सांपावलो म्हणटा न्ही ताकाच सासरलो तो सैम. एका रितीन ताका बरें करूंक जाय पूण हांव कित्याक कशें करता म्हाका समजना. कित्याक जें बरें म्हाका जाय तें हांव करिना, बागार जें कितें हांव द्वेशितां तें हांव करतां. बरें कितें म्हणलें तो जाणा पूण करिना, तो करूंक सोडिना कोण गी ताका. आमी वाचता जाकोबाच्या पत्रांत वचवर 4:17 जेम्स चॅप्टर 4:17 पाताक म्हळ्यार कितें म्हणून जाकोब सांगता आयका. जेम्स चॅप्टर 4:17 त्या पासून जो कोण आपणें करूंक जाय जाल्लें बरें खंयचें म्हूण जाणा आसो, करूंक जाय जाल्लें बरें खंयचें म्हूण जाणा आसो न्ही, करिनासतना रावता, करिनासतना रावता, तो अपराधी जाता, तो पातकी जाता, अपराधी जाता. देखून सगळ्यांक कळीत आसा बरें कितें वायट म्हणलें समजून सगळ्यांक आसा. आतां पाटये कितें वाचलें म्हाका बरें करूंक मोन आसा, कित्याक जें बरें म्हाका जाय तें हांव करिना, बागार जें कितें हांव द्वेशितां तें हांव करतां. पळय न्ही ताका कळीत आसा हें करूं नजो हांव द्वेशितां म्हाका कांटाळटा जाल्यार तेंच हांव करतां. सांपावलो म्हणटा, सांपावलो जेजूक समर्पीत जाल्लो जेजू पाटलावदार शीस, कित्याक ताजे थंय 2 सैम झगडटात. मनीस जाल्यार हर एकल्या थंय हे 2 सैम झगडटात, एक आत्मीक वडणी आनी एक मासा रक्ताची वडणी. देखून हांगा आमी कितलेंय तुमकां आत्मीक खाण दिल्यार रे भायर येताना तुमची कूड काडून तुमी वतात वय मू. तुमकां मागीर जाय कूडत, कुडीक संबंद जाल्लेंत, खावचें या न्हेसचें या पांगोरचें या मात न्ही कुडीक संबंद जाल्लेंत, नटन जावं दी आनी कहलें ड्रामा जावं दी, कुडीक संबंद जाल्लें तें फॅशन जावं दी, कुडीक संबंद जाल्लें जावं दी, खेळ पंद्याट जावं दी, कॉम्पिटिशन जावं दी. गेलो गेलो आमचो आत्मीक आत्मो गेलो थंय कोणशाक गेलो. देखून आज सांपावलो वतना आमी शिकया जागृत रावया. म्हजे कुशे विरोध आसा तें हांव करतां जाल्यार नियमशास्त्र सोमा आनी उत्तीम म्हूण हांव ओप्पल्ले बरी जालें. न्ही म्हजी खुशी करतना नियमशास्त्रा प्रमाणे हांव जियेनांतल्या वेळार म्हजी खुशी करतना हांव पाताक आदारतां. नियमशास्त्र आमकां कोणाची खुशी करूंक शिकयता? देवाचे उपादेश आमकां कोणाची खुशी? जेजून म्हळें न्ही म्हजो मोग करता तर म्हजे उपादेश तुमी जो सुवांजेला 14:15 जेजूनच म्हळें कितें म्हळें जॉन 14:15 तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटल्यार. उपादेश म्हळ्यार नियमशास्त्र, उपादेश म्हळ्यार देवाची कितें खुशी, उपादेश म्हळ्यार देवाचे उतार, देवाचे वाटो, देवाचें योजन. पूण हांव हांगा सांपावलो म्हणटा हांव ती करूंक वचना, हांव म्हजी खुशी करूंक वता. म्हाका जाय जाल्यार बरी हांव चिंतता, म्हाका जाय जाल्यार बरी हांव म्हणटा, काल्यां उलयता. देखून हांवें तें कंतार केलें न्ही बोक्षी म्हाका म्हजी चिंतना, बोक्षी म्हाका म्हजी उतरां, बोक्षी म्हाका म्हजी पदकां बोगसून नितळ कर. बोक्षी म्हाका म्हजी चिंतना, बोक्षी म्हाका म्हजी उतरां, बोक्षी म्हाका म्हजी पदकां बोगसून नितळ कर. काकलूत कर, काकलूत कर, सोमया काकलूत कर, काकलूत कर, काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर. काकलूत कर, काकलूत कर, सोमया काकलूत कर, काकलूत कर, काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर. आज आमकां हर एकल्याक आमच्या चिंतनाचेर, आमच्या उतरांचेर, आमच्या करण्याचेर, आमच्या साल समकोवण्याचेर, आमच्या सगळ्या जिविताचेर आमकां नियंत्रण ना. कित्याक म्हळ्यार आमी रक्तामासाच्या सैंबाचे, आमी रक्तामासाक मुखार दवरलां देखून. न्ही आत्मीक बोळ जोडूंक, न्ही आत्मीक कुरपा जोडूंक, न्ही आत्मीक जिवीत जोडूंक, आमी जियेतांच आमच्या रक्तामासाक ददोशी करूंक. देखून सकळ वायटाचें मूळच त्यो वडण्यो, ती आशा. ते मागीर पाटये
जेम्स चॅप्टर 1 आणि ओळ 11 कितें म्हणटा जेम्स चॅप्टर 1 and verse 11 जाकोबाच्या पत्रान वस्तू 1 ओळ 11 सूर्य उदयन वयर 12 कश्टांचे वेळी दृढ रावता तो मनीस बागीस सै ताची वारावणी जातस आपलो मोग करतल्यांक देवान बसयल्लो जिवीत असो मुकुट तो चडतलो. ह्यो आतां वडण्यो कश्ट न्ही गे ह्यो वडण्यो आसात आशा आसा न्हय खायचे पियेचे या कितें गोटीचे या वडीचे हाजे सांगाता बोवाचे ताजे सांगाता रावाचे म्हणले वडण्यो आसात ह्यो ताळण्यो कश्ट पळय की न्ही जैत व्हरूंक पूण मुखली वळ कितें म्हणटा कोणी मनशान आपणाक ताळणी आयिल्ल्या वेळार देव म्हाका ताळणेंत घालता म्हण म्हणा नये. ह्यो ताळण्यो हाडच्यो कोणे ह्यो वडण्यो हाडच्यो कोणे ही आशा तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते मासा रक्ताच्यो आशा उपजावच्यो कोणे हे साबारदान कळीत ना. नाडता सैतान नाडता ताळणेंत तुका संपडायता मोतींत चिंतना उपजायता फोडी मारून कात्रेंत शेरकयता नाडता सैतान नाडता ताळणेंत तुका संपडायता मोतींत उतरा फोडी मारून कात्रेंत शेरकायता कुडीच्यो गरजो तो हाडयता खुशाल काय भोग म्हणून बोलयता कुडीच्यो गरजो तो हाडयता खुशाल काय भोग म्हणून बोलयता मोदींतल्या चिंतनाक वाट दाखोवन कुडीच्या विस्व्यांक फुलयता मोदींतल्या चिंतनाक वाट दाखोवन कुडीच्या विस्व्यांक फुलयता नाडटा सैतान नाडटा तळणेंत तुका संपडायता मोदींत चिंतना उपजायता फोडी मारून कात्रेंत शिरकयता नाडटा कोण तुमचो मांव आनी त्या दाळा उपजाता तो रक्ता मासाच्यो वडण्यो वंदन्यो आतां कितें आतां जेम्स चॅप्टर 1 and verse 13 कित्याक देवाक वायटाची ताळणी येना आनी तो कोणाकच ताळणी हाडिना. देव ताळणी हाडिना देव तुजी परीक्षा करिना देव कोणाचीच परीक्षा करूंक वचना देव तितलो कुतांत्री न्ही सैतान कुतांत्री. एफेस घरान पयल्या पत्रां 6:11 एफिशियन चॅप्टर 6 verse 11 सैतान हाडटा त्या कुतांत्र्यांत हांव म्हणटा सांपल कुतांत्री देवसार तुमकां हाडटा त्या कुतंत्रा विरोध पळया एफिशियन चॅप्टर 6 verse 11 देवसार तुमकां हाडटा त्या कुतांत्र्यांत हांव कुतंत्रा विरोध जैत व्हरूंक तुमकां तांकां सारके देव दिता तें कवच तुमी नेसा जाय. तो एकदम कुतांत्री शिंत्र्याळो मनीस जाल्यार हर एकल्या जीव आसल्या हर एकल्याक तो शिरकोण घालूंक पळयता नाडून बुलोवन देखून तांकां सांपावल कितें म्हणटा म्हाका बरें करूंक जाय पूण हांव करूंक शकना. आयका देखून म्हजे कुशे विरोध आसा तें हांव करतना निजाय की हांव न्हय बगार म्हजे तें जी येता तें पाताक करता म्हणा सय. म्हजें तें जी येता तें पाताक तरी आमी जल्मातना आमचें तें पाताक जल्माला न्ही गे वय गी तूं आनी हांव आमी जल्मातना तुजें तें म्हणजे आमचें पाताक जल्माला गे पण आमी व्हड जातना केदाळ आमी पाताक करता. आमी वाचता जुवांच्या पयल्या पत्रांत अवस्व 3 ओळ 8, 9 आनी 10 1 John chapter 3 verse 8 to 10 कितें म्हणटा जो कोण पातक करता आतां आयका कोण करयता कोण पाताक करता तो देवसार असो आनी कित्याक देवसार सुरवेर तावन पातकी देवसाराची कामां नास करूंक म्हण देवाचो पूत आयलो. आतां पातकाचें मूळ कोण तुजें जिवीत देवसारान ताच्या कब्जान घेतला तर ताच्या हातोटींत आसा जाल्यार तुजे मुखांत म्हणजे आतां साबार जाण चिंतात जाण आसून न्ही भाव भयण ताजें तें आसून बिडार करून आमी सांगलां एफेस घरान पयल्या पत्रांत 6:12 तुजे म्हजे आमचें झूज मनशां विरोध न्ही म्हणटा सांपावलो आमचें झूज मनशां विरोध न्ही रक्तमासाच्या मनशां विरोध न्ही तुजे म्हणजे आमचें झूज या देवसारा विरोध सैताना विरोध तुका आनी म्हाका आमकां आड वाटेक वटतल्या त्या आदी म्हाकाच्या सर्पा विरोध म्हणटा. आयका एफेस घरान पयल्या पत्रां 6:12 आमचें झूज फकत मनशां विरोध न्हय
अंतराळार असलेल्या अधिकारी आणि अधिपती विरोध. पळ्यान गे देखून तुका आनी म्हाका आमकां नडटा कोणी एक तीक सकत आत्मीक सकत. कशें तुका बरें करूंक पवित्र आत्मा प्रेरण दिता तशेंच तुका वायट करूंक एकलो खोटो आत्मा प्रेरण दिता. म्हण काळोख असल्यार काळोखांतल्यो करण्यो तुमी जाणात वय मू. काळोखाची कामां कसली म्हणून सांपावल सांगता न्ही रोमाकारां पहिल्या पत्रांत अवस्वर 13 आनी वळी 11. रोमन्स चॅप्टर 13 वर्स 11 to 13. रोमाकारां पहिल्या पत्र अवस्वर 13 वळी 11. हे सर्व चिंतना कसले वेळ घडयेक आमी पावल्या म्हण तुमी जाण आसाया. आमी निदेंतली उठसो वेळ जालो. ओडले म्हणल्यार वेळ पारकी म्हणल्यार म्हणजे जण आतां सांपावली सांगता कसली वेळ घडी कसलो काळवो कसलो वेळवो. निदेंतलो उठसो वेळवो. आमचें तारण आमी सत म्हणूंक सुरू करतना असलेले ताचे प्रास चड आतां लागीं आसा. तुम्ही जावं पुरो सत मानता म्हणून वट जाल्ल्यात. पूण आतां देवाचे उतार आयकल्या उपरांत तुमी सत मानतल्यावर आतां चड तुजे म्हणजे आमच्या तारण तुजी म्हणजे आमच्या सुटका सोडवून आमकां लागीं आसा. रात काबार जायत आयली देखून आतां तुजी आत्मीक रात काबार जायचे आनी दीस उदेवसो जालो. आत्मीक दीस उदेचे दीस उदेला म्हाका दीस उदेला जेजूक म्हज्या अर्गां दिवसो. दीस उदेला देखून मुखार कितें म्हणटा तो. देखून आमी काळोखांतल्या कामांक पाठ करा. काळोखाच्या कामांक पाठ करा सैतानाच्या कामांक पाठ करा आनी उसवाडाची झुजाकावाच्या नेस्या. बाबतीन दिताना पोदून मोदनीक एक सवाल करतात तू सैतानाक पाठ करताय तुमकां एखादा पाठ करताय म्हणजे तू व्हडलो सैतान जाताय म्हणून. ताजे वनी व्हडलो तूं जाल्यार ताका पाठ करताय आनी तुमची जबाब साबारपटी दिल्या. साबार जाणांची कुमाद्र जाल्यात तुमी पिल्या जोडलां वय हांव ताच्या कर्तुबांक तुम पाठ करताय. ताकाय तुमी जाप दिल्या पूण केदाळ्या पाठ करूं ना ताका तो पाठ जाला तुमी ताजे वनी चड पाठ जाल्यात. हांगा कितें म्हणटा देवाचें उतर कितें वाचलें. आमी काळोखांतल्या कामांक पाठ करया. पाठ कर संसाराक पाठ कर पयस कर देवसाराक पयस ताका आनी ताज्या कर्तुबांक पयस कर आनी उजवाडाची झुजाकावाच्या नेस्या. उजवाडाची झुजाकावाच्या म्हणजे उजवाडाक साक्षाय उजवाडाची कामां करा. देखून हांवें सांगलें काळोखांत कितें जाता उजवाडांत कितें जाता. तशेंच तुजें तें अशुद्धत्म असल्यार काळोखाक संबंध जाल्लें सगळें जाता. तुजें थंय पवित्रत्म आसा जाल्यार उजवाडाक संबंध जाल्लें सगळें तुजें थंय दिसून येता. देखून हांवें हांगा उल्लेख कितें केला काळोखाच्या तूं वचनाकात आनी काळोखाची कामां केदाळ जातात. सांगला न्ही आमोरी जाली बापूय म्हणलो आत्ता येता रे म्हणून गेलो गेलो ताज्या फाटल्यान पुती गेलो मम्मीक सांग आत्ता येता माय म्हणून गेले दोगी गेले. आदले दिसा पळोवन दवरले आसले माडयेर तोंडान बरें एका माडयेर बरीं पोपळां जाल्लीं पळोवन आसली. सोडला बापूय सोडला शिमटें काडटा म्हणटाना सकला पूत आसा. तूं कित्याक आयलाय रे. बेसांव मागोवंक आयलां पप्पा. कित्याक आयलां दोगी कितें दिसाक सोरूंक जाताय कित्याक सोरूंक जायना. सकड पळयतात राती कित्याक सोरचे. बरी सोय जाल्या तुमकां सोरून बरो अणभव जाला सोरून लुटून न्ही सगळें काळोखाक कितलीं वायटाची कामां काळोखान जाता तुका आनी म्हाका आमकां समजायची. देखून काळोखाच्या कामांक पाठ करा उजवाड्याची झुजाकावाच्या नेसा म्हणटा सां पॉल रोमाकारा. आनी तो हांगा कितें म्हणटायच्या पयल्या वाचपान मुखार ऐका. जें कितें बरें तें म्हजे भितर म्हणजे म्हज्या रक्तमासाच्या सैमान वस्ती करिना म्हण हांव जाणा. कितें बरें आसा ही रक्तमासाची म्हाका रक्तमासाची वडण्यो वंदवण्यो म्हाका सोडिनात. बरें आदारूंक बरें चिंतूंक बरें उलोवंक बरें करूंक. देखून त्यो ताळण्यो खंयच्याक संबंद जाल्ल्यो तुज्या म्हणजे आमच्या रक्तमासा संबंद जाल्ल्यो ताळण्यो. दोळ्याच्या दिश्टीनी केल्लें वायट कानाच्या आयकोण्यान केल्लें वायट जिबेच्या उलोवण्यान केल्लें वायट हाताच्या करण्यान केल्लें वायट पांयाच्या सोलवण्यान केल्लें वायट ह्या मात्र न्ही तुवेंच तुज्याच खुशे प्रमाणे केल्लें वायट तुका बरें करूंक सोडिना. देखून हांवें तें कंदार केला वायट करूंक दिनाका
बुरशे आयकोंक सोडनाका मेळ्ळें उलोवंक करनाका सांबाळ तूं म्हाका वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकोंक सोडनाका मेळ्ळें उलोवंक करनाका सांबाळ तूं म्हाका बरें करूंक दिसा उजवाड दीत आनी उतार तुजें आयकोंक करपा दी म्हाका म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू स्टोकोरो म्हजो जेजू म्हजो थारो म्हजो जेजू हिरो बरें करूंक शिकयता जेजू वायट करूंक शिकयता तुजो म्हजो आमचो दुस्मान वैरी देखून त्या वैरीक तुजे थंय येवन बिडार करूंक दिनाका देखून तो पेद्रूक म्हळें म्हजे सर पयस सर सैताना म्हणालो जेजू कोणाक म्हाका वायट करूंक शिकयता म्हाका ताजी खुशी करूंक तूं सोडिनाय देखून आज तुज्या म्हणजे आमच्या जिणेंत तुका म्हाका आमकां कोण वायटाक व्हरता तर तुमी ताका म्हणना जाल्यार म्हजे सर पयस सर सैताना म्हणा जाल्यार तुमी ताजे तन पयस सराने आज जायचें तें आज तुका म्हाका आमकां खंयचें वायटाक वाडटा त्या वायटा तावन आमी पयस सर जाल्यार आमी म्हजे सर पयस सर सैताना कितलो बरो दाखलो दिलो न्ही आमच्या वयलीन रोजीन पोर न्ही ह्या भुरग्यांचो जावं पुरो माध्यम जावं पुरो सक्कड आमी एका ना एका हातूं खंयच्या कितें हातूं एडिक्ट म्हणटा आमी पूण जेजू मेळ्ळ्या उपरांत आनी बरें आदारच्या खातीर बरें उलोवच्या खातीर बरें पळोवच्या खातीर बरें चिंतच्या खातीर बरें हांवें हें करच्या खातीर पळय न्ही अडकळटी नाका आका म्हणटात आतां वायट म्हळ्यार केवल आमी संवसारा पळोवचें वायट न्ही साबार वायट आसा आमकां बरें करूंक सोडिना आमचो वेळ पाड करता कोणाच्या गरजेन पावूंक सोडिना आमचो वेळ पाड करता आमकां मागणें करूंक सोडिना आमचो वेळ पाड करता पळयलें का बनी म्हळें न्ही मागणें नाका मोबायल जाय ते राती 12 वरां सर मात्र थोडे फावटी आमी हें दिसा काम करूंक शकना कित्याक आमकां न्हीद येता सगळीं रात आमी मोबायल पळोवन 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 मागीर दिसा राती न्हिदना जाल्यार मागीर दिसाक न्हीद येना देखून कोण दिसाक न्हिदतात तेदा आमकां समजाचें राती कितें करतात म्हणून वय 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 तुमी आसतात कांय ना तूं हांवें सांगलें न्ही सीदा सीदा तूं हांगा दिसाक न्हिदताय म्हळ्यार या काम करतना तुका सारकी काम करूंक जायना तुका आळसाय या तूं सुटसुडीत ना म्हळ्यार सर तूं राती कितें करताय वेळार न्हिदोंक वचनाय बदलाक होल माथ्यार बायल मोबायल हातार होल माथ्यार आनी तुजी मोबायल हातार केदाळा सगळी रातभर देखून सकाळीं उठोंक नाका गोश्टून गोश्टून उठताय परतून न्हिदताय सगळ्यो इसय तूं आळसाय करताय देखून समजायचें तुका आनी म्हाका आमकां खंयचें तुका आनी म्हाका आमकां वायटाक वाडटा आनी बरें करया म्हूण म्हजें तें अत्रेक आसल्यार करची सकत म्हजे लागीं ना म्हाका करूंक मोन आसा तें बरें हांव करिना बदलाक म्हाका करूंक नाका तें खोटें हांव करतां साबार जाणांक आमकां खंडीत आमकां बरें करूंक जाय आमकां बरें उलोवंक जाय बरें चिंतूंक जाय आमकां बरी करणी करूंक जाय बरें आमकां कोणाक तांच्या गरजांत पावूंक जाय सगळ्यांक बरें करूंक जाय पूण आमी करिना कित्याक करूंक कोण सोडिना देखून तो आसा न्ही की हांव बरो जाल्यार आयकोन येता तुमी हांव बरो जाल्यार गांव संवसार बरो जाय म्हूण चिंता नाका पयलीं हांवें चिंतिचें हांवें बरो जायचें हांव बरो जाल्यार गांव बरो हांव बरो जाल्यार कुटुंब बरें हांव बरो जाल्यार सगळें बरें काल संजय एकलो भाव म्हाका हांगा मेळूंक आयलो तो आनी एका रिते मंदिरांत थंयसर गायन करता संगीत खेळटा ताका मुस्तान सांगलें हांगा बरें जाता हांगा आयिल्ल्यान मुस्तान सांगलें दिसता सुमार वर्सां तो हातूं आसा तर मेळूंक आयलो ताज्या कुशेन अशें मेळटा म्हण सुमार वेळ उलोवन हांगा आसल्यांक पळोवन मेळोवन पळय येतना न्ही पात हांगा तुमचें थंय जाल्यार कितलें बरें तुमी सक्कट सांगाता म्हणून वावुरताल्यात हांगा जाल्यार तुमी सक्कट सांगाता म्हणून वावुरतात न्ही म्हणालो नाजाल्यार जायना भाव भयणी सगळ्यांच्या मतीन तें आसाचें कितें हांवें सांगाता म्हणून कितें करीचें बरें करीचें न्ही वायट करचें म्हजें तोंड कितलें बरें जाता हांवें तें करूंक पळयचें तो कितलें करून ना पुरो एकल्या 5 ताल्यांत दिल्ली ताणें 5 आसलीं 5 केलीं वय मू आनी एकल्या 3 आसलीं 3 केलीं एकल्याक 1 दिल्लें कितें केलें
जावं पुरो हांवें केल्ल्या बरी तर तुमकां करूंक जाय तुमी केल्ल्या बरी म्हाका करूंक जायना जाताय कधी जायना. कालच आमचो भाव रिच म्हणालो आमकां अशें तो रांदून वाडटा दोटी बायान केल्ल्या बरी पोळे जायना म्हजे पातोळ म्हणालो. पळय न्ही केल्या पोनान देखून कोणी बरें करतात ताणें पाड केलें गे ताणें बरें केलें पूण आनी एकलो ताजे वनी बरें करूंक शकता न्ही गे तरी हांवें इल्लें तरी बरें करीच म्हणली एक आसक्त. पूण तेंय करूंक सोडिना एकलो म्हणटा सांपावला मुखार ऐका. देखून म्हाका करूंक कुशी ना तें हांव करता जाल्यार हांव न्हय बगार म्हजे थंय वस्ती करता तें पाताक करता. पाताक म्हळ्यार देवसार पातकाचो कोण ते गडी वाचतो कोण तो पाताक करता तो देवसार असो म्हणलें देवतार 1 John chapter 3 verse 8. जो कोण पाताक करता तो देवसार असो हांगा तुका पातकांक खरें येता कोण पातकाचें मूळ कोण देवसार. देखून हांगा म्हणटा म्हाका बरें करूंक जाय पूण म्हजें तें आसा तें पाताक तें वस्ती करता तें पाताकच तें वायट करता. देखून हो एक नियम म्हजे थंय दिसून येता हांवें बरें करूंक मोन केल्ल्या वेळारी वायटच म्हाका आपणाशी ओडटा. वळ्यान न्ही हांवें एकटें सांगिल्लें न्ही तुमकां एक म्हातारो एका रेतीरेन म्हणालो हांव वचना त्या गाडांगाक हांव वचना त्या वायन शॉपाक म्हजें तें सायकल आसा पळय तें म्हाका ओडून व्हरता म्हणालो. थोड्यांक सायकल पळयल्या गाडांगा वचपाचें थोड्यांक बोशा न्ही गे आनी कितें पळयल्यार देखून हांगा हे म्हणटा हांव न्ही म्हजें तें आसलें पाताकच म्हाका ओडता. म्हज्या काळजाचे गुंडायेन देवाच्या नियमशास्त्रा विशान हांव संतोसता. एक ताका कळीत आसा देवाचें नियमशास्त्र म्हाका बरें करून शिकयता देवाचे उपादीस म्हाका बरें करून शिकयता देवाचे हर एक उतार म्हाका बरें करून शिकयता वय की न्ही. हांगा देवाचें उतार दिल्लें खंयचेंय तूं दिल्लें हांवें दिल्लें ह्या बाबान दिल्लें उतार तुमकां वायट करूंक शिकयता गी आनी सांपावलें तें सांगता हांगा सांगिल्लें पुराय तुका ह्या म्हाका आमकां हांगा आयकतल्या हर एकल्याक बरें करून शिकयता. पूण म्हजी विचार शक्ती पसंत करता त्या कायद्या विरोध म्हाका हें बरें करूंक म्हळ्यार देवाचें उतार म्हाका मतीन दवरूंक नाका. भायर गेल्ल्या तक्षण देवाचें उतार हांगा भितर सोडून येता आमी भायर आमच्योत आलोचनो आमचींत चिंतना आमचींत योजना आमच्योत कुश्यो आमच्योत प्लॅन करून आमी येयल्ले हांव घरा सांगून येयले हांव आनी तें मागण्याक वेता हांव केदोळ पर्यंत सकाळीं हाडटा 4 वरां उपरांत खंय गेल्ले हांव मंगण्णें करूंक गेल्ले हांव ते मागीर तांकां मात कळीत आसा. 6 जाणां बेजार जावंक पुरो तुमकां 6 जाणां न्ही बाकेक निवणे म्हणल्यार सांगतात आमी रेत्रेक येता पूण उद्देश दुसरोच न्ही गी आमी फिल्माक येता उद्देश फिल्म थंय जाता हांगा बसल्या कडेन फिल्म इल्ली भोवशे करोज न्ही गी आमकां भाव भयणींच सांपावल तेंच म्हणटा कितें म्हणालें कितें वाचलें तुवें त्या पूण म्हजी विचार शक्ती पसंत करता त्या कायद्या विरोध ते कायदे विसरात हांव देवाची खुशी विसरात हांव म्हाका म्हजी खुशी करच्या खातीर देवाची खुशी हांव पाळयना. देखून हांवें त्या कंतारांत केला मोग तुजो करूंक खुशी तुजी पाळूंक मोग तुजो करूंक खुशी तुजी पाळूंक पाटलाव तुजो करूंक आयला जेजू पाटलाव तुजो करूंक आयला जेजू स्वीकार कर तूं स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तूं स्वीकार कर तूं स्वीकार कर म्हाका स्वीकार. आमी बरें कितें म्हणलें सकट जाणां खंयचें करूं नजो म्हणलें आमी जाणां तें कितें देवाक मानवाना म्हणलें आमकां सगळ्यांक कळीत आसा जाल्यार आमी करता. कित्याक हो म्हज्या कुडी विश्वांनी वावुरतेल्या पातकाचो म्हाका गुलाम करूंक सोदता. हय हांवें सांगलां न्ही सैतानान पयलें तुका गुलाम करचो तुज्याच कुडीचो देव सारान हाडिल्ली पयली ताळणी जेजूक बुके लाय न्ही ताणें न्ही खा पी एक गमात मार वय मो हाज्या पयलीं सांगलां 90% लोक ह्या संवसारांत कुडी खातीर जियेता वैज्ञानीक म्हणलें चिंतून पळया कितें खावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें कितें पांगोरचें जोडिल्ले पयशे कशे करसूंचे खंय वचून करसूंचे कितें खावन करसूंचें कितें पिवून करसूंचें कशी माजामान करसूंचें म्हणलें वैज्ञानीक म्हणलें चिंतून पळया. 90% लोक कुडीच्या गरजां खातीर ह्या संवसारांत जिवन आसा. मागीर खंय पीड आयली म्हणटा जीव आसो आकलास
मागे जायना म्हणटा ना जालें वरा घरा म्हणटा मागे निमाणे अय्यो म्हजो आत्मो खंय वता म्हणल्यार चिंता लास्ट त्या दाळ मागीर चिंतूंक जायना कांय करूंक जायना कितें उपकार तो सगळो संवसार जिखून तुजो आत्मो होगडायलो इतर कितलें सत आसा पळय. आनी कसलो निर्भागी मनीस हांव मरणाचे पदवेकाल आसलेले हे कुडीतावन कोण म्हाका वाटय. आतां मोरण म्हळ्यार खाली कुडीचें मोरण न्ही खावन पिवन मासा मारन निमाणे कुडीचें मोरण न्ही. रोमाकारां बरयल्या पत्रां 6:23 Romans 6:23 पातकाची मजुरी जावन आसा मरण म्हणटा देवाचें वता. पातकाची मजुरी मरण देखून तुवें केल्ल्या पातका वरवीं आदारलेल्या पातका वरवीं आत्म्याचें मरण सासणीक मरण. हें कुडीचें मरण क्षणीक मरण भाव मनीनो. कुडीचें मरण क्षणीक तुजो जीव तुज्या कुडींतलो भायर येता म्हणून आसत मात्र पूण आत्म्याचें मरण आसा पळय तें शाश्वीत. हें एक मतीन दवरा. कुडीचें मरण तुका या म्हाका आमकां क्षणीक पूण आत्म्याचें मरण सासणीक. त्या मरणांतल्यान तुवें आमी सुटात जाय. देखून जेजून म्हळें जो संवसाराला 11:25 कोण म्हाका सत म्हणटा तो मेल्यार जियेतलो म्हणल्यार सर्तवो. ऐका John chapter 11:25 हांवच पुनर्जीवनपण आनी जीव जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो मरत जाल्यार जियेतलो. कुडीचें मरण क्षणीक वण्णी सगळ्यांक मरोंक आसा पूण आत्म्याचें मरण तुका लाभलां तर तें शाश्वीत. देखून कितें उपकार तो सगळो संवसार जिखून तुजो आत्मो होगडायलो तर म्हळ्यार अर्थ तो. देखून कोणी वायट करतात कोणी हें करतात कोणाक वायट करन पाताक आदारन नाश करून उडयतात. आमी केदाळ चिंचे तांचे कुडीचें मोरण तांचें सासणीक मोरण कितें म्हणलें तांकां कळीत ना. जावं पूण आमी कश्टात ह्या संवसारांत साबार जाण आमकां कश्ट दितात वडणी पूण हांवें सांगलां संवसारांत आमकां साजा तांकां माजा पूण मेल्ल्या उपरांत आमकां माजा तांकां साजा ह्या विशयान सांगचें. देखून निमाणे जेसू क्रिस्त आमच्या सोम्या उदेशी देव एकलो मात्र वाटावंक एकलो शकता. मात्र तुका या वायटांत आनी विघ्नांत अनवरांत वडण्यात वाटावंक शकता. जेसू कितलो मोग करताय तितलो तूं त्याग करूंक शकताय. देखून देव मात्र देखून हांवें सांगलें 1 John chapter 3:8 सैतानाची कामां नाश करूंक म्हणून देवा सोपोत जेजू संवसाराक आयिल्लो. कित्याक आयिल्लो ऐका 1 John chapter 3:8 निमाणे देवसाची कामां कित्याक देवसा सुरवेरतावन पातकी देवसराची काम नाश करूंक म्हण देवा सोपूत आयलो. या ताळण्यांतावन या वायटाच्या वडण्यातावन तुका आनी म्हाका आमकां एकलोच निवारूंक शकता तो जावन आसा जेजू. जेन्ना हांव आनी तूं आमी ताजो चड मोग करता तेन्ना मात्र हांवें सांगलें मोग करूंक म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कुर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशें पावला हांव तुजे सरशें वेंग मोग करूंक म्हाका. देखून कोण वाटावंक शकता देव एकलो मात्र तो वाटावंक शकता. कसो ताज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत्र. त्या देवाक जावं अर्गां देखून म्हजी गत असली जाल्या म्हज्या गिन्यानान देवाच्या नियमशास्त्राक हांव खालसावन चलता तरी म्हजें अस्कत सैम पातकाच्या नियमांक गुलाम जावनच आसा. कित्याक हे नियमशास्त्र कित्याक हे देवाचें उतार तुका आनी म्हाका आमकां कितें सारकें आसा म्हणलें तें कळीत करूंक कितें देवाक मानवाता म्हणलें तें दाखोवन दिवंक मात्र न्ही नियमशास्त्र आमच्या मुखार आसा म्हणटना हे नियम हे उपादेश कितें करतात आमकां सत्राय दितात. कॉशन म्हणटा आमी म्हळ्यार मार्गार बसून आसता न्ही कॉशन पळय मू हें नियमशास्त्रांत तूं आमी वाचतना तुका आनी आमकां सत्राय मेळटा न्ही वत्ताय. सत्राय कित्याक तशें केल्यार तूं नाश जाताय. तुजीं पथकां तुका आनी देवाक आड रावतात. तुज्या पथका वरवीं तुका पिडा तुज्या पथका वरवीं तुका दुस्मानकाय तुज्या पथका वरवीं तुजो नाश तुज्या पथका वरवीं सत्यानाश तुज्या पथका वरवीं ससनाचें हेमकोण. आमकां नियमशास्त्र सत्राय दिता. देखून नियमशास्त्र पाड न्ही नियमशास्त्र तुका आनी म्हाका आमकां बरें करूंक तूं शिकयता जाल्यार ह्या नियमशास्त्राचेर तुज्या आनी म्हजें आमचें जिवीत आमी बांदून हाडटा तर देखून मदीं कितें म्हळें तुज्या उतरां प्रमाणे
तुझ्या उत्तराप्रमाणे. आणि जेजूने देवाचे उतार स्वीकार केले वय मग सैमान तो देव तरी त्या समासंपन्नाक तो लब्धालो ना गुलामाचे रूप घेऊन कुर्साच्या मरणापर्यंत ताकासताने खालतो केलो देखून ताका ऊंच उबारला. म्हळ्यार देवाच्या कुशेक ताणें समर्पित केलो आनी देवाची कुशी ताणें स्वीकार केली, ती कुशी ताणें पाळली. देखून तो आज ताका अति ऊंच उबारला. तूं आनी हांवूय देवाची कुशी पाळता तर, देवाचे उतार आमी मानून घेता तर, देवाच्या उतरां प्रमाणे बरें जिवीत आमी जियेता तर, तुका आनी म्हाकाय आमकांय एक दीस ताच्या महिमेंत भागीदार जावंक तो आमकां फावो करतलो. हें सभाग तुका म्हाका आमकां देवाचे उतार स्वीकार करून बरें आदारतल्या हर एकल्याक देव फावो करून म्हूण माग घ्या. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन.